like I ain't never had it, never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it, live without it. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all something out of nothing, out of nothing. Free fall in your arms just because I know you got me, I know you got me. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all बापाचे पुताचे आणि पवित्रज्ञाचे नावे आमेन. मोगाळा जिजो तुका आमे अर्गानिता ऐसो बागी दीस आमच्या यावर एक बाबाक आणि आमकां सर्वांक तुवें फोव केल्ल्या खातीर. मोगाळा जिजो आयचे जावचे सगळें कार्य तुका समर्पण दिता सोनिया. मोगाळा जिजो कितेंच उणेंपण जायनासतना आयच्या कार्याचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. आणि तशेंच आज लग्न बेसान रेकॉर्डच्या रोस्टान आणि डोराचेर प्रत्येक रितीन तुझे आशिर्वाद घाल. मुखारी तांणी जियोंक असे लग्नाची जिणी तुझ्या उतरा प्रमाणे तांणी जियोंक तांकां तूं फोव कर. हे मागणी आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पुवी जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. माणमुरी कृपेन भरले समी तुझे संगाता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव पड तुझ्या खुशीचे जिजो. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र एक आमचे बापा एक नमान बरे आईचे कार्य बरातरान सांगचे खातीर तुझे लागीं मागता. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पुवीत जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. माणमुरी कृपेन भरले समी तुझे संगाता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव पड तुझ्या खुशीचे जिजो. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र एक आमचे बापा माणमुरे या कुटुंबात देवा देण जाल्ल्या सुमेस्त ताच्या अज्ञा बसवत पेटोवन दिता. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पुवीत जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. कृपेन भरले समी तुझे संगाता श्री आमी तर तू सदैव आणि सदैव पड तुझ्या खुशीचे जिजो. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र विषय होती भाग्यवंतो पवित्र काळजा दुलोभी काळजा आमचे मये पुत्राळ
Papa Jero Temple Jero. May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. And I pray that the Lord will be gracious to you and give you peace in pleasant times. May you always know that every good thing comes from Him. In troubled times, may you always know that He is right there by your side. Now go outside, let your light shine, and let these words echo through the seasons of your life. May the Lord bless you, may the Lord bless you and keep you, and may His face always shine upon you, always shine upon you. And I pray that the Lord, will be gracious to you, will be gracious to you, and give you peace. Ko'y mayak sa tay Fatia faracha doan nesun Sokna niyo Terndai di tay Jini poinak Sangat
खै मायाक सताय विश्वास दवरून तूं ये निराश किदीच करीचो ना काळजान मोगा गोंटेर बांदून संगाता रावया एकामेका वेंगून तुये गोपा म्हज्या वेंगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिवी पळयनार चलया सदा तुये गोपाल म्हज्या वेंगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिवी पळयनार चलया सदा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवटू तुमचे सोबे आसो देवान मनशाक रचले आदाव ताणें रचले आनी ताका तो एकलोच एक सुरो तो जावन आशिल्लो आनी एक सुऱ्या सुवातेर आसतना ताका हेर कोणीच सांगत दिवंक पाव सकूनात त्या वेळार देव आनी एकल्या व्यक्तीक तो रचता आनी तांचे मदें एकवट तो हाडटा आज हो एकवट जावन आसा मोगाचो खंयसर मोग आसा गी थंयसर एकवट आसा खंयसर एकवट आसा गी थंयसर देवूच थंय तांच्या मदें हजर आसा आज हेंच एकवटाचें आनी मोगाचें जिवन जिवोवच्याक आमची मोगाची दोरां आनी भाव मोगाचो रस्त्यान ह्या वेदी भोंवत मुखार आयल्यांत आज तांचें जिवन सदांच मोगाचें जावं दी म्हणून आमी बापा लागीं मागया हे मीस तांच्या खातीर आमी भेटयत आसतना नितळ काळजान नितळ मनान हे आमी तांच्या खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटया आमी केल्या पदकांचे बॉक्सांनी आमी मागोवन आमची काळजां मनां नितळ करया आनी आमच्या आमच्या भाव भयणी ह्या दोरा आनी राष्ट्राच्या इराद्या खातीर आमी मागया आमी केल्ल्या पदकांचे बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडाक विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या पासून भगवान सदांच संवकार मेरेन
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सपदवेदार देव आमची खाकोत करूं आनी आमची पदकां मुगसून आमकां सस्ताच्या जिविता पावूं. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. रस्त्यान आनी दोराय तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेचो पावस घाल. तुज्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात, तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पळोवत आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सरेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो. आनी सरेस्परान देवान धरणीचे मातयेंत सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान एक प्राणयेक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सरेस्पोर देवान मनशांक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सरेस्परा देवान मनशां काडलेले बोरेचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें,
शेकी ही म्हज्या आडाची आड आनी म्हज्या मांसाचे मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नारा थावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एक व्हरता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार्यें. वाटेन चलता ती सुभागी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या वेळी जेजून म्हळें रस्त्याच्या सुरवेर ताणूसो
देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एक व्हरतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. आनी थोड्या वेळान लग्न संस्कार स्विकार करच्याक आयतीं जाल्ल्या रोस्टन आनी डोरा तशेंच दोगांयच्या कुटुंबादारांनो, सैऱ्या धैर्यानो, इश्टा मित्रांनो, आज रोस्टनाक आनी डोराक लग्नाचे शुभाशय पटयत आसतना आयची देवस्तुती आमकां कितें संदेश दिता हे विशीं आमी नियाळया. केवल रोस्टनाक आनी डोराक मात्र न्ही, देवाचें उतर आमकां हर एकल्याके संदेश दिता. आयच्या पयल्या वचपांतलें एक उतार आनी आयच्या सुवार्तेंत आयकल्लें आनी एक उतार आमी आमच्या गमनान दवरया. आयच्या सुवार्तेंतलें एक उतार जावन आसा, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही, हांव ताका फावत आसली संगतीन करून दितलो. हें आमच्या मतीन दवरया. सुवार्तेंतलें उतर तीं दोगांय बगार एकच. तीं दोगांय बगार एकच. ह्यो दोन उतरां आमच्या मतीन दवरया. आमी जायत्या काजारांक गेल्या, जायतीं काजारी जोडी आमी पळयल्यांत आनी हांगासरी जायतीं काजारी जोडी आसात. रेस्पेरा दीस हांगासर उतार भास दिल्ली आसा आनी याजकांनी शर्मावन दिल्लो आसा. तीं दोगांय बगार एकच. पूण विविध कारणाक लागून, विविध रितीच्या वाऱ्या वादळा लागून जायते फावटी एकपणाचें चिंताप काजारी जोड्यांत येना. जायते फावटी विविंगड म्हणलें चिंताप काजाऱ्या जोड्यांत येता. ते देखून रेस्पेराचें मीस केवल त्या दीस रेस्पेर जाताल्या जोड्याक मात न्ही, हांगा काजार जाल्ल्या सगळ्यांकी तांचो बेसा विशांत वा तांणी दिल्ल्या उतार बेसा विशांत परत एक फावटी उगडास काडूंक एक अवकाश. तीं दोगांय ती एकच. दकल्याक कशें आमी नुस्त्याक वा खाणाक मीठ घालता तें खाण आमकां रूच दिता. आनी मीठ आनी तें खाण विंगड आसता घालच्या सुरवेर. केन्ना मीठ त्या खाणांत सरवता तेन्ना मिठाचें अस्तित्व थंयसर ना. मीठ आमकां पळोवंक मेळना. मीठ त्या खाणांत मिश्लाता, एक जाता, आपणाचें अस्तित्व वगडायता. आमी सरबत वा टी करची जाल्यार ताका आमी साकर वा शुगर घालता. दोनी एकच. साकर घालता. साकर त्या सरबतांत वा शांत मिश्लाता पूण आमकां गोडसाण दिता. एकटी साकर उदकाक घाली वा सरबताक घाली म्हळ्या उपरांत परत आमकां साकर फाटी मेळना. केवल गोडसाण मात फाटी मेळटा.
एपटी मीठ त्या नुस्त्याक वा खाणाक घाले म्हळ्यार आमकां मीठ फाटी काडूंक जायना, केवळ खर्चान आमकां मेळटा. तशेंच जे कोण काजारी बेस जोडटात ती एक पावटी काजारी बेसा भितर रिगली म्हणटा आसतना तांकां दोगांक भायर काडूंक जायना. तशें म्हणजे कशें साकर उदकांत वा च्यात मिश्टलाता, मीठ नुस्त्यांत वा खाणांत मिश्टलाता, तशें काजारी बेसांत सोलो आनी सली एकामेका थंय मिश्टलातात, एक जातात. तांकां विंगड करूंक जायना तसलो बांद उपजाता. ते देखून तुमचें अस्तित्व एकल्यांचेर वंदून ना, तुमची आयडेंटिटी एकल्यांचेर वंदून ना. तुमची आयडेंटिटी वंदून आसा दोगांयचेर. रोस्टनाचें कुटां म्हणटा आसतना रोस्टन आयलो, ढोर आयले आनी तुमचीं भुरगीं बाळां आयलीं. ढोराचें कुटां म्हणटा आसतना रोस्टन आयलो, ढोर आयले आनी तुमचीं भुरगीं बाळां आयलीं. ते देखून कुटां म्हणल्यार एका कुंडल्यांत, एका आयदनांत, एका ग्लासांत तुमकां सांगाता हाडला आसतना तुमी आनी मुखार दोगांनी बगार तुमी एकच. आनी असलें एकपण उर जाय जर काजारी जोड्यांनी कितें करी जाय. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें देवान मनशान एकसुरो आसूं देवाक बरें दिसोना. त्या देखून देव म्हणलो हांव ताका फोत आसली संगातीन करून दितलो. जायते फावटी हें देवाचें उतर वांजेलांत सुवार्थेंत पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. हांव ताका फोत आसली संगातीन करून दितलो. ह्या संवसारांत एकामेका पुराक जावन देवान रचलां. तशें म्हणजे दादल्या तें कितें उणेपण आसा तें स्त्रिये द्वारे देव भरती करता, वा स्त्रिये द्वारे कितें उणेपण आसा तें दादल्या द्वारे देव भरती करता. त्या देखून देवान एकामेका पुरक जावन रचलां. त्या देखून फवत आसली म्हणजे कितें? फवत आसली म्हळ्यार रोस्टनाक जाय तशें डोराक रोसूंक ना, वा डोराक जाय तशें रोस्टनाक रोसूंक ना. पूण तुमकां रचलां, तुमकां तुमचें तें देवान जायतें बरेंपण घालून रचलां. तेतूंत काजारी जिवितांत तुमी दोगांयनी देवान तुमचें तें घाल्लें बरेंपण कसलें तें बरेंपण एकामेका तें वळखा जाय. आनी तें बरेंपण ओपून घे जाय आनी तें बरेंपणांत तुमी जिये जाय. तुमचें तें कितें उणेपण आसा तें उणेपण तुमी ओरोवन पळय जाय. कितें डोरा तें उणेपण आसा तें उणेपण रोस्टनान भरती करूंक पळय जाय. आनी कितें रोस्टनान तें उणेपण आसा तें डोरान भरती करूंक पळय जाय. त्या देखून फवत आसली संगातीन म्हळ्यार तशें. एक संगणी आसा, देर लेक्का पोपू जांडा पय लेक्का देरले. म्हळ्यार जोत थोडे फावटी आंबुडतना आंबुडलेले बरी वचना, थोडे फावटी गेल्ले बरी आंबुडचें पडटा. तशें म्हणजे डोरा आनी रोस्टन जायते फावटी आमची वाट काजारी जिविताची वाट सलिसायाची ना. जायते फावटी एडजस्टमेंट वा सोडदोड करी जाय पडटा. ती सोडदोड करी जाय तर वा एकामेकाचें उणेपण भरती करी जाय तर हाका गरज आसा मागणें. तेतून 3 संगती आयच्या सुवार्थेंतावन आनी आयच्या वचपांतावन तुमी गमानान दवरी जाय. पयली संगत तुमच्या जिवितांत मागणें गरज आसा. मागण्या द्वारे मात्र एकामेकाचें उणेपण भरती करूंक जाता. मागण्या द्वारे मात्र तुमकां एकामेका थंय फवत आसली पार्टनर्स जावन जिवंक जाता. मागणें आसल्यार मात्र दुसरी संगत बोगसाने तुमचें थंय वर्कआवट जाता. जर मागणें ना थंयसर बोगसाने वर्कआवट जायना. त्या देखून काजारी जिवितांत बोगसाने भोव गरजेचें. आज आमची कुटुंबां थोडीं वांटे फांटे जाल्या नंतर
त्या कुटुंबांनी मागणे ना त्या कुटुंबांनी बोक्साने ना त्यातून मागणे आणि बोक्साने ही दैवीक शेगूण हे सांगता येतात आणि ताचे सांगता असं जाई मोग ह्यो सोर संगती संपूर्ण करूं शकता खंयसर मोग आसा थंयसर एकामेकाचें उणेंपण दिसना खंयसर मोग आसा थंयसर बोक्साने आसा आनी बोक्साने आसा जाल्यार मोग आसा जाल्यार हाका मेन मागणें आसा जाय त्या देखून रोस्टन आनी डोरा तुमचें खाजरी जिवीत हेरांचेर वंदवण ना तुमच्या दोगांचेर वंदवण आसा त्या देखून तुमकां खाजरी दोतोनेच्या वेळार ह्या संगती विशयान सविस्तार विवार दिला समजोनी दिल्या कुटुंबाच्या विशयान सांगलां त्या देखून सगल्यो संगती तुमी मोतीन दवरा जागोवन दवरा आनी तुमच्या दिसपडट्या जिणेंत जियेया त्या देखून पयल्या वचपांत उडास धरूंक आसलें एक उतार देवान दादल्यान एक सुरू आसचें ताका लायक जावंक ना त्या देखून ताणें फोत आसली जिन्नी संगातीन रचल्या हांगासर जेजू म्हणटा ती दोगांनी बागार एकच तुमी एकामेकांक मिश्रल्यात एक कुटाम तुमकां केलां आनी अशें जाय तर 3 संगती उडास दवरी जाय मोग मागणे बोक्साने आनी मोग असल्यो संगती तुमच्या जिवितांत पयले तुमी चड गमान दितात तर प्रामुख्यता दितात तर तुमचें खाजरी जिवीत सुकाळ जाता देवादीन पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा खाजरी जोड्या मदें हे 3 शब्द आसा जाय एक प्लीज सॉरी आय लव यू प्लीज सॉरी आय लव यू आनी तो म्हणटा खाजरी जिणेंत दादलो आनी स्त्री एकामेकाच्या हातांत ग्लासाचीं आयदनां आसल्या बरी ग्लासाचीं आयदनां मातयेचीं आयदनां पडल्यार कितें जाता फूड जातात न्ही फूड जातात त्या देखून आमी नुस्तें मातयेच्या आयदनांत केल्यार तें कशें व्हरतां जागृतकायेन घट्ट धरून व्हरतां कांय डॅमेज जायनातलें बरें नाल्यार आयदनांय गेलें नुस्तेंय गेलें तशेंच खाजरी जिवितांत पोतीन दादल्याच्या हातांत एक मातयेचें वा ग्लासाचें आयदन आसलें बरें तितली जागृतकायेन तें आयदन सांबाळीचें सकयल पडनातलें बरी वा कितेंय तें आयदन फुटनातलें बरी तशेंच पोती स्त्रियेच्या पोतिनेच्या हातांत आयदन आसलें बरी एकामेकाच्या हातांत तुमी ग्लासाची वा मातयेची आयदनां आसलेल्या बरी त्या देखून ती एकामेकाक सांबाळल्यार मात्र ती आयदनां बाळवातात एक पोटी सकयल पडली फूड जाली त्या देखून तुमच्या जिवितांत सकयल पडचे आनी घालचे अवकाश जायते आसात जायते बोटी आसात पूण ताचे वयर जैत व्हरून तुमी एकामेकाक सांबाळी जाय एकामेकाक राखून व्हरी जाय आनी एकामेकाचें बरेंपण पळोवन देवाक मानतात तसलें कुटाम बांदून हाडी जाय तर ह्या मिसा वेळार मोगाळ भाव भयणीनो आमकांय देव तसो संदेश दिता आमकां एकामेकाच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक एकामेकाच्या कुटुंबाचेर मोग धरूंक एकामेकाच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक त्या देखून ह्या वेळार ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार डोरा खातीर आनी रोस्टना खातीर आमी मागया आज जावन ती दोगांनी ती एकच हाडाचें हाड आनी मांसाचें मांस ती दोगां जावन आमी पळोवंक नजो बगार ती एकच म्हणल्यार स्पिरितान आमी पळयव्या आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तेच जेजू लागीं मागया कशें जेजू आमच्या काळजांत येवन आमचें तें एक व्हरता तशेंच ह्या जोड्या तें तो जेजू एक पोटून दी आनी तांचे मदें एक पोट हाडून दी हें जावन दी आमचें मागणें आमीन उबी रावया मोगाच्या इश्टानो पयस वेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पयसानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक
पळय सगळे हुजेर हांव तुमकां विचारतां, रस्टन आनी डोरा, कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पळय सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पळय सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव रस्टन तुका डोरा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशेंच दुखान, पिडेन तशेंच भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव डोरा तुका रोस्टन म्हजो पोती मन घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. पळय सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान स्थिर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी नग तुमच्या मोगाची आनी विस्वासपणाची कोणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. डोरा म्हज्या मोगाची विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रोस्टन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमची दोगां भाव भयणी रस्टन आनी डोरा एकामेकाक विश्वासपणान रावतली म्हणून तांणी भासतेली आनी आतां आमी सरस्परा बापा लागीं तांचे खातीर तांच्या मुखल्या जिणये खातीर आशिर्वादां, धाराळ आशिर्वादां देव दिवन दी आनी तशेंच तांच्या कुटुंबाच्या हर एका सद्यांक तो आशिर्वादीत करून म्हणून आतां आमी प्रार्थना करुया. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गीच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे रास साबीत करच्याक तुवें बागेवन पाप साहेबाक, बिस्पांक, ह्या जाकाक आनी धर्मीक भाव भयणीक विंचला. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान भर मन मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रॉस्टन आनी डोरा मदलो लग्न संबंध तिर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोरसनान ती सदांच सदादशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रोस्टन आनी डोरा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाच्या आनी समाधानाच्या जियेन पोसळूं आनी गुनेस भुरग्यांचे आवय बापय जावं फुलोनी म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. डोरा आनी रॉस्टन हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातान मोग आनी विश्वास रावंक कर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
ती सगळी एकवटान रावू आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमचे बाबा आमकां आय. एक घडी बरो कसकी गरजां खातीर आमी प्रार्थना करया. मागीर आमी रस्त्यानी दोरा बसोत तांचे जिणेंत मागणे बक्षणे आनी मोग सदांच आसूं दी. एकामेका थंय मोगान देखूंक तांकां गरजे करपा आदार सरस्पर बाब सदांच आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिपा सदांच पावो करीन म्हूण मागया. सरस्परां तुज्या पुताच्या पवित्र सभेंत माया मोगू रास करूं पती पतीन एकामेका थंय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजां क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्त ताच्या काळजांत रास करूं जो जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सपदवेदार देवा बापा म्हणटा तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेश्वर म्हणून घे. प्रेतेच्या बापा संतोश बरेत काळजान आमी तुका ओपतां ती देणी दयाळपणान मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटले माय पचान सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सरस्वरो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया. सरस्वरा आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सरस्वरा पवित्र बापा सपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सवकळी सव थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वचोवंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमान जेजू सवय मनशाक वांटो दिवंक येवजलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू संगाती तुज्या महिमेची दायजे सर्गे देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुवें परजे लागीं स्थापलोय. सगळ्यांक सर काळाच्या उतरावरच्या येवजणेन तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादला बायला बैलांच्या लग्ना संस्कारांत सुपळो कुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कार वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजाची आशा मांडटा. देखून सगळ्या दुता भक्ता संगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या
सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची. त्याच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पथकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भवत सगुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंदा, तुझे गुणान जीवन बोन आमी परगटा, तुझ्या येण्याक सुम्या जेजू आमी अद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीवानी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सतत आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्यान सुमेस्तांक तुजे बरजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरी देवाची माय संगाती तिजो पती भगेवन झुजे भगेवन धर्मदूता आनी स्वर्वकाळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचो तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुशीता तशी आमची पातकां आमगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां वाड. लग्ना वेसांत भितर सोरोन वेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान फसोवन सदां एकवटले जावं दवर म्हणून सुरेस्परा बापा लागीं आतां आमी प्रार्थना करुया. मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन
तुवें दिल्लें काम संवसारांत शक्ती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरेराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलें. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भवर्त्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पळय सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रस्टन आनी डोरा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें हें कुटाम मिनेत्यान ती सांबाळूं. शुभवर्तुळाच्या शिकवण्या प्रमाणे आपल्या भुरग्यापणाक ल्हान व्हड करून तुज्या संगीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. तुज्या दुवे दोराक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. पत्नीचें आनी आवयचें आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगणांनी ती सोबोवं. ह्याच तुज्या पुता रस्त्याचेर तुज्या सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं. ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात, तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवं पावो. क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्तांव, तुवें तुज्या आपोस्तलां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जियेताय, रजवट चलयताय, ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. तू संसाराची पाप काढता, आमची कामत कर. देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता, आमची कामत कर. देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता, ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शिडीच्या जेवणाक आपल्यात आमी समेस्त सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पळोवना, पूण तुज्या नजरांत म्हाका भलायकी मेळटली. तुमकां कर्जांत्या घेता, संतोषांत तुजे मासरत सेवता. तुजे थंय जेजू आसाव एक जाता, तुजेर सौम्य पातीव नांव रावता. जेजू ये तूं काळजान विडार कर ह्या टाण्यात, तुका घेवं सदां हांव आशेता. हुस्म म्हजो तुका सदां नीत प्रेता, तुका सेवतो आतां लालयता. जेजू ये तूं काळजान विडार कर ह्या टाण्यात,
जीवनार तुवें उंडो मोडून दिलो या काया मोलुकस भेटयलो अज्ञाची काणजण उंड्याक तूं आयलो कुशीक घुडसार मोरूंक तयार जालो जेजू येजू काळजान विडार कर या टाण्या तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्ममोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेव तो आतां लालेता जेजू येजू काळजान विडार कर या टाण्या तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्ममोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेव तो आतां लालेता सर्गीच्या बापाम रॉस्टन आनी डोरा तुज्या पुतान दुयेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला या दोनूय देण्या पासत तुका दिन वासून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतून तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सरस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सपदवेदार देव आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मय आमीन देवाच्या एकल्याच पुता पुतो देवाचो एकलोच पोत सुखांत तशें दुखांत तुमची खाकूट करूं आनी तुमकां आदार दिवं आमेन देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रतिभोगान सदांच बरो आमेन आनी हांगा एकट्यात जालेल्या समेस्तांचेर सपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उडोवकार मोगाळ रोस्टन आनी डोरा या सांज जुजे कामेल्याच्या फेस्ता दिसा आनी माय म्हयन्याच्या आरंभाच्या दिसा तुमी दोगांय लग्न संस्कार स्वीकार केला आनी ह्या पवित्र तळांत हांव तुमच्या कुटुंबा जिणेचे पयलीं तुमी आरंभ केला ह्या सुसंदर्भी बाब एंटनी वास तशेंच हांगासर जमलेल्या तुमच्या कुटुंबादारा सगळे तुमकां हांव लग्नाचे शुभाशय पठयतां कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी आमची मागणी तुमचे पासत आमी भेटयता तुमच्या कुटुंबा जिवीत सफळ जावं दी नंदन जावं दी संतोषाचें समाधानाचें जावं दी अशें आमी मागता डोरा तूं पयसिला इंद बेट्टो फिरगजीत न्हू आमच्या मोगार नाड फिरगजी तूं आयलाय आनी भगिवंत कुटुंबाक वाड्याक तूं आयलाय ह्या संदर्भी ह्या आमच्या मोगार नाड फिरगजीक तुका स्वागत म्हणटा तशेंच भगिवंत कुटुंबा वाड्याकी गुरकारा तर्फेन तुका स्वागत म्हणटा आमच्या फिरगजीन सरीसुमार 650 कुटुंबां आसात सरीसुमार 20 वाड्या आसात हर एका वाड्यांनी जमत आसा आनी हांगासर आमचो लोक कृशीक तुमच्या गांवच्या बरी व्हडले गुडे दोंगर नान तरी हांगासर धाकटे धाकटे गुडे दोंगर आसात आनी त्या गुड्या दोंगरांनी बरी माडां माडयेंची तोटां आसात त्या देखून तुका कितेंच कला म्हणटा जेटल्याक कांय वेदर कांय प्रॉब्लेम आसचो ना तुमचो बेलतंगडचो वेदरच हांगाय आसा ह्या संदर्भी तुका स्वागत म्हणटा आसतना परत तुमकां बरें मागता आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता देव बरें करूं